नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेची मतमेजणी मंगळारा 4 जूनाक जातली. ते खातीरची तयारी नेटान सुरू आसा. पणजेंत स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून बंद आशिल्ली पे पार्किंग नगरपालिका मंडळान परतून सुरू केल्या. हवामान खात्यान राज्यांत 1 ते 7 जून मजगतीं वादळी वाऱ्या सयत पावसाची शक्यता उक्तायल्या. आनी कोंकणी नाटक संगीत अकादमीच्या वतीन आयज मडगांवां पयलो कोंकणी गीत संगीत व्हिडिओ आल्बम महोत्सव मनयलो. आतां पुराय खबरो. लोकसभा वेंचणुकेची मतमेजणी मंगळारा 4 जूनाक जातली. ते खातीरची तयारी नेटान सुरू आसा. लोकसभा वेंचणुकेंत दरेकी विधानसभा मतदारसंघांतल्या 5 मतदान केंद्रांतल्या व्हीव्हीपॅट स्लिपींची मतमेजणी पयलीं जातली. हाका लागून उत्तर गोंय तशेंच दक्षिण गोंय लोकसभा मतदारसंघांत दरेकी 100 मतदान केंद्रांतल्या व्हीव्हीपॅट स्लिपींची मेजणी जातली. हाका लागून लोकसभा वेंचणुकेच्या निकालाक कळाव लागपाची शक्यताय आसा. पुराय देशांत लोकसभा वेंचणुकेची मतमेजणी मंगळारा 4 जूनाक जातली. गोंयांत उत्तर गोंय लोकसभा मतदारसंघाची मतमेजणी आल्तिनोंतल्या सरकारी तंत्रनिकेतनांत जातली, जाल्यार दक्षिण गोंय लोकसभा मतदारसंघाची मतमेजणी मडगांवच्या दामोदर महाविद्यालयांत जातली. मतमेजणी खातीर कर्मचारी सुरक्षा तशेंच हेर सुविधा हांची तयारी नेटान सुरू आसा, अशी माहिती जोड मुखेल वेंचणूक अधिकारी त्रिवेणी वेळीप हांणी दिली. मतमेजणी मंगळारा सकाळीं 8 वरांचेर सुरू जातली. पयली टप्पालांतल्या म्हळ्यार पोस्टल बॅलट मतांची मेजणी जातली. इलेक्ट्रॉनीक मतदान यंत्रांक लागून मतमेजणी बेगीन जातली. तरी लेगीत दरेकी विधानसभा मतदारसंघांतल्या 5 मतदान केंद्रांतल्या व्हीव्हीपॅट स्लिपींची मेजणी सक्तीची आसा. व्हीव्हीपॅट स्लिपींची मतमेजणी जावचे पयलीं निकाल जाहीर करपाक मेळचो ना. हाका लागून निकालाक कळाव लागपाची शक्यताय आसा. तरी लेगीत 11 ते 12 मेरेन निकाल जाहीर जातलो, अशी माहिती जोड मुखेल वेंचणूक अधिकारी त्रिवेणी वेळीप हांणी दिल्या. इतले मजगतीं लोकसभा वेंचणुकेच्या मतमेजणी दिसा म्हळ्यार 4 जून दिसा दक्षिण गोंयांत मतांची मेजणी जातली. त्या वाठारांत मडगांवांतल्यो 7 शाळा बंद दवरपाचो आदेश शिक्षण खात्यान जारी केला. हातूंत रामकृष्ण माधव साळगांवकार उच्च माध्यमीक शाळा, दामोदर माध्यमीक शाळा, दामोदर उच्च माध्यमीक शाळा, महिला नूतन इंग्लीश हायस्कूल, पॉप्युलर हायस्कूल, लॉयला हायस्कूल आनी फातिमा कॉन्व्हेंट हायस्कूल हांचो आस्पाव जाता. हाच्या आदीं फकत लॉयला हायस्कूल बंद दवरपाचो आदेश आशिल्लो. स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून पणजे पे पार्किंग बंद आशिल्लें तें 1 जूनाच्यान परतून सुरू केलां, अशी माहिती महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी दिली. पणजेच्या चडशा सुवातांचेर गाडयो पार्क करपाक पयशे दिवचे पडटात. पणजे स्मार्ट सिटी खाला चालू आशिल्ल्या कामांचे फाटभुंयेर पणजी नगरपालिका मंडळान राजधानी पणजी 31 मे मेरेन गाडयांक पे पार्किंग शुल्क भरचें पडचें ना असो निर्णय मार्चांत घेतिल्लो. फाटल्या 1.5 वर्सांच्यान पणजे स्मार्ट सिटी खाला कामां चालू आसात. ताका लागून जायत्या वाठारांनी रस्ते खणल्यात. देखून थळाव्या लोकांक तशेंच कामा निमतान येवपी लोकांक गाडयो पार्क करपाक सुवात मेळनाशिल्ली. जंय जंय सुवात मेळटाली थंय लोक गाडयो पार्क करून दवरताले. आतां काल सावन महापालिका मंडळाचे पे पार्किंग शुल्क घेवपाक मंडळान सुरू केलां. गोंयांतल्या नियमीत शिक्षणीक संस्थां कडल्यान प्रवेश न्हयकारिल्ल्या विशींच्या दिव्यांग भुरग्यांच्या पालकां कडल्यान आयिल्ल्या कागाळींची गोंय राज्य दिव्यांगजन आयुक्त कार्यालया कडल्यान स्वयं दखल घेतल्या. शिक्षणीक प्रवेशांत दिव्यांगत्वा वयल्यान भेदभाव जाल्ल्या विशीं नोंद घडणुकाचे फाटभुंयेर राज्य दिव्यांगजन आयुक्त कार्यालयान गोंयांतलें शिक्षण संचालनालय, उच्च शिक्षण संचालनालय, तंत्रशिक्षण संचालनालय तशेंच कुशळटाय उदरगत आनी उद्देजकताय संचालनालय हांकां खर आदेश जारी केल्यात. नव्या शिक्षणीक वर्साची प्रवेश प्रक्रिया सुरू जाता आसतना दिव्यांग जनांच्या अधिकारांचे आनी हिताचें संरक्षण करप गरजेचें आशिल्ल्याची गजाल ह्या आदेशांत ठळकपणान नमूद केल्या. ह्या आदेशाक पाळो दिनाशिल्ल्या संस्थांक मागीर त्यो अनुदानीत वा मान्यताय प्राप्त आसूं तांकां दिल्ले अनुदान वा अनुदान रुपी मेळपी मजत बंद करची अशे स्पश्ट आदेश राज्य दिव्यांगजन आयुक्त कार्यालयान जारी केल्यात. राष्ट्रीय दिव्यांगजन अधिकार कायदो 2016, शिक्षणाचो अधिकार आनी राष्ट्रीय शिक्षणीक धोरण 2020 ह्या कायद्यांतल्या तरतुदींक अनुसरून सगळ्या दिव्यांगजनांचें हितरक्षण जावचें ह्या उद्देशान हे आदेश जारी केल्यात. सगळ्या विद्यार्थ्यां खातीर सर्वसमावेशक आदरयुक्त आनी सक्षम शिक्षणीक वातावरण निर्माण करप ही आमची मोख आसा अशें जारी केल्ल्या आदेशा विशीं उलयतना राज्य दिव्यांगजन आयुक्त गुरुप्रसाद पावसकार हांणी सांगलें.
फोंडें नगरपालिका वाठारांत नितळसाण सांबाळपा खातीर वावुरपी हिलदारी संस्थेन नितळसाण आनी कोयर एकठांय करपाच्या कामगारांक फावो अशी पयली उपचार पद्दत कीट भेटयल्या. फोंडें हिल टावनाच्या वडील नागरीक प्रॉप्स क्लबाच्या पालवान आयोजीत केल्ली कार्यावळ वडील नागरीक समाज वावुरपी जयवंत आडपयकार हांचे येजमानके खाला फोंडें नगरपालिकेच्या बाजार संकुलाच्या इमारतींत जाली. हे वेळार प्रॉप्स क्लबाचे अध्यक्ष बाबू उर्फ बाबलो पारकार, हिलदारी संस्थेचे प्रकल्प अधिकारी धीरज शेणोय आदी मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. राज्य हवामान खात्यान राज्यांत 1 ते 7 जून मजगतीं वादळी वाऱ्या सयत पावसाची शक्यताय उक्तायल्या. ते प्रमाण 2 ते 5 जून ह्या 4 दिसां भितर येलो अलर्ट जारी केला. हवामान खात्यान फुडले 7 दीस चडांत चड तापमान 33 ते 36 अंश सेल्सियस मजगतीं उरपाची शक्यताय उक्तायल्या. तशेंच राज्यांतले उण्यांत उणें तापमान 26 ते 29 अंश सेल्सियस मेरेन पावपाची शक्यताय आसा. फुडले 7 दीस राज्यांतली सापेक्ष आर्द्रता 65 ते 85% मजगतीं उरपाची शक्यताय आसा. आयज सावन 4 जून मेरेन वाऱ्याचो वराक वेग 35 ते 65 किलोमीटर मेरेन पावपाची शक्यताय आशिल्ल्यान नुस्तेमारांनी दर्यांत देंवचे न्हय अशें आवाहन खात्यान केलां. फुडले 2 दीस राज्यांतलें वातावरण उश्ण आनी दमट उरपाची शक्यताय आसा. शेनवारा सकाळीं राज्यांतल्या कांय वाठारांत मध्यम पावसाची नोंद जाल्या. पावसांत येवपी संकश्टांक फुडो करचे खातीर राज्यांतले उजो पालोवपी दळान पुराय तयारी केल्या. राज्यांत सुमार 17 फायर स्टेशनां आसून दरेक स्टेशनाचेर 50 फायर फायटर्स तैनात केल्यात अशी माहिती उजो पालोवपी दळाचे संचालक नितीन रायकार हांणी खबराकारांक दिल्या. गोंयांत उजो पालोवपी दळाचे 3 विभाग आसून दक्षिण गोंय, उत्तर गोंय आनी सेंट्रल मध्यवर्ती गोंयचो तातूंत आस्पाव आसा. ह्या 3 विभागांत मेळून वट्ट 17 फायर स्टेशनां आसात. ह्या स्टेशनांचेर पावसांत येवपी संकश्टांक फुडो करपा खातीरची सगळीं गरजेची साधनां तयार दवरिल्लीं आसात. खेरीज दरेकी विभागांत 2 अतिरिक्त वाहनां, सुरक्षा उपकरणां, खाशेली मल्टीटास्क युनिटां तयार दवरल्यांत. तेच परी भूंय पालसणां कोसळपाच्या सुवातांची यादी तयार करून दरेक नियंत्रण कक्षाचेर त्यो दवरलेले आसात. ते वरवीं आतां संबंदीत सुवातांचेर चड लक्ष दवरपाक मेळटलें. ताकाच लागून खंयच्याय लोकां कडसून कसलेय तरेचे कॉल्स आयल्यार मुळाव्या पावंड्यार नोंद जातली आनी उजो पालोवपी दळाचे जवान ते सुवातेर पावतले. इतले मजगतीं फाटले कांय वर्सांत आपदा इश्ट आनी आपदा सखी हांकां गरज तें प्रशिक्षण दिल्लें. गरजे प्रमाण परिस्थिती उप्रासता तशें गरजे प्रमाण 400 आपदा मित्र आनी आपदा सखींक घडणूक सुवातेर कामाक लायतले देखून तांकां शादूर रावपाचे आदेश दिल्यात. कोंकणी नाटक संगीत अकादमी आयोजीत पयल्या वयल्या कोंकणी गीत संगीत व्हिडिओ आल्बम महोत्सवांतल्या कलाकारांक आयज मडगांवां जाल्ले सुवाळ्यांत पुरस्कार भेटयले. तशेंच भक्तिगीत आनी भावगीत अशा 2 विभागांतल्या ह्या सुवाळ्यांत गायिका शकुंतला भरणे आनी कवी जॉन आगियार हांकां खास योगदाना खातीर भोवमान भेटयले. स्वराज्याचे साम्राज्य करणारे मुत्सद्दी आणि महापराक्रमी पेशवे ह्या गोरा ढवळीकर हांच्या पुस्तकाचें आयज फोंडें प्रकाशन जालें. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. पत्रकार सागर जावडेकर, गोवा मराठी अकादमीचे अध्यक्ष प्राचार्य अनिल सामंत, ॲडव्होकेट सरेश लोटलीकर हे मानेस्त लेगीत माचयेर हजर आशिल्ले. वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर तशेंच हेर उलोवप्यांनी गोरा ढवळीकर हांच्या पुस्तकाची तोखणाय केली. नितीन ढवळीकर हांणी सगळ्यांक येवकार दिलो जाल्यार गोविंद भगत हांणी पुराय कार्यावळीचें सूत्रसंचालन केलें. गोंयच्या चलयांच्या पंगडान 29व्या उपकनिश्ठ राष्ट्रीय टेनिस बॉल क्रिकेट सर्तींत 3री सुवात मेळयली. सेमीफायनलींतले मॅचींत गोंय पंगडाक उत्तर प्रदेशाच्या पंगडा कडल्यान हार घेवची पडली. सर्तीचें आयोजन गुजरातांत जाल्लें. सेमी फायनलींत पयली बॅटिंग करतना गोंय पंगडान 6 ओव्हरींनी 4 गडी वगडावन 41 धांवड्यो केल्यो. प्रतीक्षा केरकारान 17 धांवड्यो जाल्यार सान्वी पागीन 12 धांवड्यो केल्यो. मोखीचो पाठलाव करपी उत्तर प्रदेशान 5.3 ओव्हरींनी 5 गडी वगडावन 42 धांवड्यो करून जैत जोडलें. प्रतीक्षा केरकारान 17 धांवड्यो दिवन 2 गडी बाद केले जाल्यार पूर्वा गावडेन 13 धांवड्यो दिवन 2 गडी बाद केले. प्रतीक्षा केरकाराची सर्तींतली उत्कृश्ट खेळगडी म्हणून निवड केली. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. लोकसभा वेंचणुकेची मतमेजणी मंगळारा 4 जूनाक जातली. ते खातीरची तयारी नेटान सुरू आसा. पणजे स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून बंद आशिल्ली पे पार्किंग नगरपालिका मंडळान परतून सुरू केल्या.
हवामान खात्यान राज्यांत 1 ते 7 जून मजगतीं वादळी वाऱ्या सयत पावसाची शक्यताय उक्तायल्या आनी कोंकणी नाटक संगीत अकादमीचे वतीन आयज मडगांवां पयलो कोंकणी गीत संगीत व्हिडिओ आल्बम महोत्सव मनयलो आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.